मेरे नाम यशवंत परब, हाँ ईश्वर गोपाल कृष्ण संस्थान अध्यक्ष। हाँ जे वार्षिक आता हमारी पूजा आसली ती हमें 40 वर्षा पास करीत आसा। पैली सका लघुरुद्र आसता, मागीर आमची सांची सत्यनारायण पूजा आसता। ह्या वर्षा आमी दर वर्षी आमी महाप्रसाद करता, पूण ह्या वर्षी कोविडा खातीर आमी कांयच महाप्रसाद बीन तशें कांय दवरूंक ना। आनी दर वर्सा आमचे 5 दीस प्रोग्राम आसता, ते सुद्दां ह्या वर्सा आमी कॅन्सील केला। आनी हे आमचे देवस्थान आसा ते खूब पयलीचे देवस्थान, 40-50 वर्सां पयलीचे, ते आमचे भरपूर ओल्ड आसलेले, ते आमी सगळे परत सगळे हे मोडून तोडून सगळे आमी ते परत पुनर्स्थापना केला तेजी 2017। आनी धाकटी मुर्ती आहा ती आमी व्हडली मुर्तीन हे करून सगळी स्थापना बीन करून व्हडलें देवूळ बांदलां। ते 4 वर्सां जाली, आतां आमी पयली पासुनूच तशेंच आमी वार्षीक प्रोग्राम करतात। आनी फक्त ह्या वर्सात फक्त आमी अशे मोठो प्रोग्राम करची ना, कित्याक कोविडा खातीर सगळो प्रॉब्लम जाल्लो आसा। तर हांव सगळ्यांक एक विनंती करता, सगळ्या लोकांक वास्कोकारांक, हे कृष्णाचे आमच्या वाड्यार एकूच देवूळ आसा वास्कोन म्हणटा ते, तुमी सगळ्यांनी आमच्या हे सत्यनारायण पुजेक सांजे येवपाचे आनी तीर्थ प्रसादाचो लाभ घेवपाचो, हे तुमचे सगळे हे तुमचे कडेन हांव सगळ्यांक एक विनंती करता कमिटी तर्फे तुमी सगळ्यांनी येवपाचे म्हणून। ब्रह्मा बलवहर निवेद्य पालचल गुण।